गुड आफ्टरनून. आयज आमी ई प्रेस कॉन्फरन्स अर्जंटली घेवपाचें कारण म्हटल्यार गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन हें केलां, पंचायतीक धाडलां. नोटिफिकेशन पयलींचें, पूण आतां पंचायतीक धाडलां फॉर इम्प्लिमेंटेशन. पण हितून जालां कितें, जरी तर तें नोटिफिकेशन इम्प्लिमेंट करीत जाल्यार अशें दिसता आख्खें गोंय अर्बनायज करपाक सोदता गव्हर्मेंट. आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर कांयच पडलेलें ना. उदकाची सोय कितली जालेली आहा ती पडलेली ना. तांकां जाय फकत सांगपा आख्खें गोंय हें करपाचें, अर्बनायज करपाचें, सो दॅट दे गेट मोर FAR आनी मोर मनी फॉर देमसेल्फ. आतां हेजेर आमी हें करपाक प्रेस आमचे मदें आहा. आमचे पक्षाचे स्पोक्स पर्सन एडवोकेट अमित पालेकार, मागीर आमचो सालिगांव ब्लॉक प्रेसिडेंट अतुल नायक, मागीर अनिल पेडणेकार पोरवरी ब्लॉक प्रेसिडेंट, आनीक शामील वळवयकार, आनीक सागर सालगांवकार जो जावन आसा आल्दोनाचो वर्किंग प्रेसिडेंट. तर हांव आतां मागतां एडवोकेट अमित पालेकाराक ताणें फुडें हेजेर म्हायती दिवची. खंय ना खंय तरी आज भारतीय जनता पार्टीच्या गोंयच्या सरकाराची जर वाटचाल आमी पळयत जाल्यार एक गजाल दिसूंक लागल्या की दीस गव्हर्मेंट हॅज बिकम गव्हर्मेंट फॉर करप्शन. ऑफकोर्स ते आशिल्लेच तांचे BJP's डाय मिडल नेम इज करप्शन. बट गोंयान एक रियल इस्टेट स्कॅम जे चालू जाला, बी लँड कन्वर्जन आसूं किंवा बाकीचे जे विशय आसा ते आसूं, पण ज्या तरेन एक स्लोली अँड सिस्टमॅटिकली गोंयचे गांवांची डेमोग्राफी जी आसा ती डिस्ट्रॉय करून ज्या तरेन हो सरकार खंय ना खंय तरी गोंयकारांक त्रासान घालपाक सोदता, गोंयकारांच्या कानान घालपाक सोदता, ताजेर आज उजवाड घालपा खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. म्हाका दिसता आमी 2-3 दिसां पयलीं स्टेटमेंट पळयलो चीफ मिनिस्टराचो. ताणें सांगिल्लें की मुणकार जे विशय आसा ते विशय मुणकारांचे आसा ते आपण डिसेंबर 2026 पर्यंत सोंपयतलो म्हणून. 10 वर्सां तुमचो सरकार आशिल्लो. बहुजन समाज जे चडशे मुणकार आसा, बहुजन समाजाचे घटक आसा, तांच्या कानान घालत आसा तुमी 10-12 वर्सां जालीं. सो यू बीन फुलींग ऑल द पीपल ऑल द टायम फॉर लास्ट मोर दॅन अ डेकेड अँड यू वॉन्ट टू डू इट सर्टनली अप टू 2026 बिकॉज ऑफ सारकें आसा तुजें, बिकॉज आफ्टर 2026 तुमचो सरकार उरचो ना हाच्या बद्दल डावट आसपाक जायना कोणाक. पण हे बहुजन समाजाक ज्या तरेन कानान घालपाचो प्रयत्न हो सरकार करता ताचोच आनी एक जो आमकां विशय दिसून आयलो तो म्हणजे अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीस. आमकां एक कॉपी मेळ्ळ्या विच इज सेंड बाय डायरेक्टर ऑफ पंचायत गव्हर्मेंट ऑफ गोवा 26/5/2026. ही जी आसा ही सगळी पंचायतींक गेल्ली, म्हणजे गोंयच्यो ज्यो पंचायती ह्या अफेक्टेड आसा ह्या नोटिफिकेशनाचेर तांकां गेल्ली. तर नोटिफिकेशन इज डेटेड 30/1/2020. आतां हें नोटिफिकेशन कितें म्हणटा, दीस इज व्हेरी शॉकिंग बिकॉज अर्बनायझेशन जें आसा त्या वेळारूय लोकांनी ऑब्जेक्शन काडलें आनी आमकां दिसता विशय सुरवात जालो सांताक्रूजान, कित्याक आमकां सांताक्रूज विलेज PDN घालची न्ही म्हणून आमी ऑब्जेक्शन हाडिल्लें आनी तें सक्सेसफुलूय जाल्लें, तें एज्युटेशनूय सक्सेसफूल जाल्लें. आनी आज जर आसा जाल्यार हळू हळू गोंयच्यो विलेजी ज्यो आसा, ज्यो सरावंडींग सिटीज आसा, ज्यो PDA अंडर ना, तांकां खंय ना खंय तरी एक सिस्टमॅटीक स्कॅम करून पयलीं अर्बन विलेजीस म्हणून डिक्लेअर करून तांकां खंय ना खंय तरी ODPन घालप. आनी जें स्कॅम गोंयांत चल्ला, PDAs इन डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवा, कशे तरेन लँड कन्वर्जन चल्लां तें आमी पळयलां. वेदर इट इज नॉर्थ गोवा PDA आसूं, NGPDA, तालिगांव, पणजे, कसलेय जे PDA आसा तातूंतल्यान कशे तरेन स्कॅम चल्ला तें आमी पळयलां. कशे तरेन ज्यो विलेजीस VP1 VP2 म्हणून आशिल्ल्यो, वेर इज FAR इज 0.6 0.8 आशिल्लो, तो कसो वाडोवन 200 दिवप, 180 दिवप, 150 दिवप, हे कशे तरेन जाता तें आमी पळयलां. TDR सेल ऑल्सो आमी पळयलां. पण हे जे नवे स्कॅम आसा दीस इज अंडर द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हें आसा. आय वील रीड आउट द names of the villages which are getting affected by this. हे जे नोटिफिकेशन आसा ते गोवा लँड डेव्हलपमेंट अँड बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन 2019 ह्या एक्टा अंडर आसा, विच मीन्स ऑब्वियसली इट कनेक्ट्स टू लँड डेव्हलपमेंट अँड लँड अर्बनायझेशन अँड लँड युटिलायझेशन. आता आतली जी गांवां आसा, पयलो प्रश्न म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान ज्या आमी ह्या गांवांची जी नांवां वाचता त्या गांवकारांनी वचून आपल्या पंचायतीक विचारचो पडटलो की हें जें तुमकां लेटर आयिल्लें अबावट गिवींग देअर कमेंट्स
ऑन मेकिंग दीस ऑर डिक्लेअरिंग दीज विलेजीस आर अर्बन विलेजीस हे तुम्ही हाजेर कितें जबाब दिला का म्हणून आनी लोकांक ह्या विशया बद्दल कित्याक म्हायती दिवंक ना ग्रामसभेक किंवा जे नोटीस बोर्ड आसा हे कित्याक थंय लागूंक ना ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता लोकांनी प्रश्न करचो पडटलो. हांव नांवां घेतां फॉर द बेनिफीट ऑफ गोवा एंड गोवन्स. रामोल विलेज, मांद्रे, मोर्जी, पार्शें, आल्दोना, अंजुना, कळंगूट, कांदोळे, कोलवाळे, कोर्ले, गिरी, मोयरा, नेरूल, पेनदेफ्रान, पिलेन, रेश मागोश, सालिगांव, साल्वादोर दमन, सिओली, सुकूर, सेरुला, कारापूर, ओंडा, बांबोली, कालापूर म्हणजे सांताक्रूज, चिंबेल, कुंबारजुआ, गोवा वेल्ला, जुआ म्हणजे म्हाका दिसता आयलँड्स सांत इस्तेवा, मर्क्युरी म्हणजे आगासें, मुर्डा जी मेर्शे जाता, नावेली, बांदोडा, बोरये, कांडोळा, कुर्टी, मोडकय, ओरगांव, प्रियोळ, केवळा म्हणजे केवळा म्हणटा कोवळ्याक केवळा म्हणटात ते. मागीर शिकाली, कोट्टाळे, पालें, सांकवाली, शेल्डे आनी सावड्डे हांकां ह्या नोटिफिकेशना अंडर कवर करता. दीस नोटिफिकेशन पर्टेन्स टू डिक्लेअरिंग दीज विलेजीस एज or notify these villages as urban areas. आता प्रश्न हो आसा की आयज गोंयची जी डेमोग्राफी आसा, जी गोंयची डेमोग्राफी आमी पळयला, गोंयान वेरियस फेस्टिवल जाता, खंय ना खंय तरी म्हाका दिसता प्रत्येक जाग्याक एक म्हत्व आसता. जशें आमी जागोर म्हणलो की शिवोले म्हणटा, सांगोड म्हणलें की आनी एक जागो म्हणटा, आनी गोंयान जागोर जाता, फामां जाता, फेस्तां जाता, वेगवेगळी फेस्तां वेगवेगळ्या जाग्याचें म्हत्व ताच्या फेस्टिवलाक कनेक्टेड आसा. आनी जेन्ना अर्बनायजेशन जाता ह्या विलेजीसांचो तेन्ना जे गांवकरी आसता, जे गोंयकार आसता, जे ज्या गांवचे लोक आसा, मे इट बी मोर पर्टिक्युलरली कमींग फ्रॉम बहुजन समाजाचे जे लोक आसा ह्या गांवांनी वसल्यात. आज परिस्थिती आमी पळयल्या की ह्या गांवांची परिस्थिती एक्सिडेंट जाता, रस्ते ल्हान आसात, पॉप्युलेशन वाडलां, उदक सरकार दिवपाक शकना 2 वरां वयर, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, शेतां पुरयलीं वता. आज गांवांची कंप्लीट डेमोग्राफी खंय ना खंय तरी अर्बनायजेशन जावन चेंज जाता. आनी अशें आसतना सरकारान हो घाट घातला. This notification of 2020, they want to do it before this government actually ends their tenure in 2026 because तातल्यान तांकां एक हित साध्य करपाचें आसा. आनी अशें दिसूंक लागलां की हळू हळू ह्यो ज्यो एरिया आसा, ज्यो सिटीच्या सरावंडींग आसा, हांकां PDN घालून हांचे TDR वाडप, हांगा ब्लेटंट इलिगल परमिशनां दिवप, ब्लेटंट कन्स्ट्रक्शन परमिशनां दिवप, हो हेतू आतल्यान असो दिसपाक लागला आमकां. जे लॉस जातले गोंयकारांक, लॉस ऑफ आयडेंटिटी. आज गांवान गांवकरी शेणल्या, आज गोंयान गोंयकार शेणल्या. आनी गोंयान जे आज जागे निर्माण जाला, काल हांव ज्या जाग्यार गेल्लो मोयरा सारक्या गांवान किंवा बाकीच्या गांवांनी आमी जेन्ना वता, आज मोर्जे सारको जो गांव आसा थंय आज गोंयकार कांय जाग्यांचेर गोंयकार दिश्टी पडना. ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. हळू हळू म्हाका दिसता ओल्ड गोवा आनी कालापुरा मेर्शे सारक्या गांवांनी हीच परिस्थिती जावपाचें कारण गांवकार जे आशिल्ले, जे ओरिजिनल त्या गांवचे लोक आशिल्ले ते खंय ना खंय तरी शेणल्या. आनी दीस डिक्लेरेशन ऑफ दीस अर्बन विलेजीस इज नथींग शॉर्ट ऑफ डिस्ट्रॉयींग द डेमोग्राफी ऑफ गोवा. एंड वी हॅव सीन दॅट. जेन्ना एक ल्हानशा वॉर्डान 800 लोक जे आसता, 800 लोकांचो गोंयान एक नॉर्मल एवरेज वॉर्ड इज 400 ते 800 लोकांचो वॉर्ड. थंय जेन्ना तुमी एक 400 नवे फ्लॅट घालतले किंवा 200 नवे फ्लॅट घालतले, थंय 200 नवे फॅमिली येवपाक लागतल्यो ज्यो गांवच्यो आसना. कारण गोंयकार कॅनॉट अफोर्ड टू बाय दोज अपार्टमेंट्स इन एनी ऑफ दोज विलेजीस विच आर बींग सॉट टू बी डिस्ट्रॉयड बाय दीस नोटिफिकेशन. तेन्ना थंय इमॅजीन कर 100 × 2 धरले जाल्यार नियरली 200-300 नवे लोक तयार जातले. ऑन एन एवरेज 300 रावंक शकता. तेन्ना त्या गांवची डेमोग्राफी चेंज जातली. म्हणजे ज्या गांवान समील वळवयकाराक गांवकरी म्हणटालो थंय मागीर कोण तरी आसतलो, नांव घेना हांव, पूण ताजो वेगळोच आसतलो. आनी समील म्हणटालो हो कोण रे, हो केन्ना आयलो रे. ही परिस्थिती गोंयची जावपाची आसा. आनी हें करपाक आज सरकार फुडें सरल्या. आज जे कमर्शियलायजेशन जालां, बेसिकली दीस इज ओन्ली टू मेक अ रियल इस्टेट स्कॅम. खंय ना खंय तरी हे लँड जे आसा, ह्या गांवांनी जे जागे आसा, जे आज मे बी ऑर्चर्ड आसा, जे आज सेटलमेंटान ना, तांकां हळू सेटलमेंटान हाडप अशें करपाचो हो प्रयत्न आसा. आनी दीस इज अ बॅकडोर एंट्री ऑफ अर्बनायजेशन ऑफ दीस विलेजीस. इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जोर पडला आमी पळयलात. आज मेर्शेचे सिग्नल आसूं किंवा गांवाचे रस्ते आसूं, खंयच्या खंय गांवांनी एक्सिडेंट जायत आसा. आनी हें कित्याक तर ट्रॅफीक वाडला.
रस्ते तेदेच आसा अशें आसतना भितर अर्बनायझेशन करून आनीक भर घालप इज दीस जस्टिफायड इज अ क्वेश्चन वीच गव्हर्मेंट इज टू आन्सर. ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आसूं, एनवायरमेंट आसूं, डेमोग्राफीक आसूं, कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग जो आसा तो वाडत आसा. खंय ना खंय तरी आज आमी पळयलां की गांवांतल्या लोकांक स्वताच्या गांवांत जागो घेवपाची आज परिस्थिती ना, ऐपत ना, म्हणून खंय ना खंय तरी पयस वचून ते आपलें ल्हान घर बांदतले म्हणून जागो घेवपाक लागल्या. आज अशी परिस्थिती जातली की म्हाका दिसता आमकां निमाणें खानापूर बी वचचें पडटलें. ही परिस्थिती गोंयकारांचेर हाडून सोडल्या सरकारान, कारण गोंयान परिस्थिती उरची ना. गोंयकारांक एक सादो फ्लॅट घेवपाची किंवा हो म्हजो फ्लॅट, म्हजें घर, हें सगळीं फटिंगपणां. इमॅजीन कर नाका की हें सगळें तुमकां सरकार करता म्हणून. अरे आज रियल इस्टेट स्कॅम्स्टर हो गव्हर्मेंट जो आसा हो तुमकां ही प्रॉमिसीस जी दिता आज गोंयकारांक ती फक्त फटोवपा खातीर दिता, कारण बॅकडोर एंट्री ऑफ दीस इज ऑलरेडी प्लॅन्ड इन द नेम ऑफ अर्बन डिक्लेरेशन ऑफ दीस अर्बन विलेजीस. अदरवायज देर वॉज नो नीड फॉर सेंडिंग दीस इन द मंथ ऑफ मे 2026. सो हे जो विषय आसा हो जर सरकारान हे फाटी घेतले ना आनी हे ज्यो विलेजीस आसा हे विलेजीस जे आमी नांवां घेतल्या तुमकां आमी दिताय नोटिफिकेशन जाची नांवां आसा ह्या प्रत्येक विलेजर्सां कडेन हांव मागता की काँग्रेस पक्ष आमी आज एक जी मशाल त्या दिसा पेटयल्ली की गोंय राखण करतले, आमी गोंय रक्षण करतले म्हणून, ती मशाल घेवन आमी गोंय वाचोवपा खातीर फुडें सरतले. सरकार जर नमते घेना ह्या विशयाचेर जाल्यार गांवां गांवांत ब्लॉकाचे आमचे जे लोक आसा, आमचे गोंयकार जे आसा, प्रत्येक गांवाच्या लोकांक घेवन आमी पंचायतीचेर मोर्चा व्हरचें पडटलें. आनी शेवट जो आसतलो तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर, कारण दीस नोटिफिकेशन इज ऑफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ऑफकोर्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी. This particular notification which is being brought in only to urbanize these villages, आनी हे आमी खंयच जावपाक दिवपाचें ना. गोंयकारपण जर राखण दवरतले जाल्यार हाजेर आवाज काडचो पडटलो आनी लोकांचो आवाज म्हणून फुडें सरपाक काँग्रेस पक्ष बांदील आसा. हांव एक्झॅक्टली सांगता तुका. टोटल 56. टोटल 56 विलेजीस आनी सामकी साद्यो म्हणजे अशें जुंय बी म्हणजे आयलँड उरल्या तेय डिस्ट्रॉय करपाक चल्ल्या ते, जे उरलें तेंय डिस्ट्रॉय करपाचें. इमॅजीन कर बांदोड्या सारको गांव, बोरये, बांदोड्या, खांडोळ्या, मग वचपाचें खंय कुर्टी, मोडकय, हे सारके ल्हान ल्हान जाग्यार गोंयकार सादो एसटी ओबीसीचे समाजाचे लोकांची हांगा बारीक बारीक घरां आसा. पयर हांवें पळयलें नवी घरां 4 व्हडली बांदल्या बावड्या एकचेल्लेशें घर ल्हान मदीं उरलां. ही परिस्थिती आसा गोंयकारांची आज. आज गोंयकार गोंयान शेणला आनी गांवकार फाल्यां शेणटलो आनी हळू ते करतले की तोय घर ताका सोडचो पडटलो. अशी परिस्थिती करून दवरतले हे लोक जे आज रियल इस्टेट स्कॅमाच्या अंडर चालू आसा जे. चिंबेरची गार्बेज प्लांट तुम्ही इश्यू काढलेले आता ते आसा ते गार्बेज urbanization झाले जाल्यार आनी कशें? And exactly, actually it is completely related. I missed the point. Thank you for allowing me to address this. जो विषय आसा गार्बेजीचो हो फक्त चिमला पुरतो मर्यादित ना, हो फूल गोंयांक आसा. आज म्हाका दिसता जेन्ना सुमोटो रिट पेटिशन 2 of 2007 जेन्ना हायकोर्टान घेतिल्लें 2007 ते 2024-25 पर्यंत तें चल्लें. वेरियस डायरेक्शन्स वर इश्यूड टू पंचायत, म्युनिसिपालिटी, टू द सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट, एवरीथिंग सगळें म्हणजे सरकारान जे एफिडेविटा घाल्ले त्या पावण्याचेर सरकार खंय ना खंय तरी फेल जाल्लो आसा. एज फार एज आय नो, वेन वी वेंट टू कंप्लेन अबाउट दीस टू द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, आमकां म्हायती मेळ्ळा की हायकोर्टान डायरेक्शन्स इश्यू केल्या टू ऑलरेडी मेक अ रिपोर्ट ऑफ ऑल दीस. अर्बनायझेशन वेन आय एम सेईंग, गार्बेज जनरेशन जी गांवांनी पयलीं जाताली, जी गार्बेज जनरेशन गांवांनी जाताली ती व्हेरी लिमिटेड आसताली, कारण आमच्या पोरसान आमकां खबर आसतलें आमचो वेट वेस्ट कसो डिस्पोज करप. तो मागीर कांय गांवांनी एनिमल्साक दितालो, पोल्ट्री आसूं किंवा तुजे पिगरी आसूं कित्याकूय वतालो. आनी जो प्लास्टीक वेस्ट आसा तो कसो ना खंय तरी डिस्पोज जातालो. इट वॉज नॉट गेटिंग जनरेटेड so much, but with the urbanization, with an amount of the apartments and other city dwellings which have come and shifted to the villages, lifestyle is different. The plastic use, purchasing of their products is different, and that has led to immense pressure on garbage. Chimla is one of the example of it. Now imagine this is going to be the state of this now nearly कितले villages त्यो 56 villages आंची ही परिस्थिती जातली. ह्या 56 विलेजर्सां पंचायतींक कॅपॅसिटी आसा ती गार्बेज डिस्पोज करपाची. MRF म्हणून जे घालपाचें आशिल्लें ते कंप्लीट फेल जाल्यात पंचायती. सो बिकॉज अर्बनायझेशन प्रेशर कम्स अप, आज तुम्ही सांताक्रूज पंचायत आसूं किंवा मेर्शे पंचायत आसूं, चिमला पंचायत किंवा बाकीच्यो जे पंचायती आसा, ओल्ड गोवा आसूं, हांचे कडेन कॅपॅसिटी ना ते डिस्पोज करपाची. So how are they going to manage this? So it is their duty as sarpanches, आणि जो devolution of power जो आशिल्लो
Government should think about devolution of power to local bodies. Now they are trying to take away that power in the form of urbanization, and take it away to whom? To the government. So now centrally some government agency or urban development agency or PDA will decide what villagers want. Do you want this? Does Goa want this? गोंयकारांक हे जाय की आपलो गांव नश्ट जाल्लो, आपलें गांवपण नश्ट जाल्लें, आपली देवळां, भाटां, बेसां, चर्ची, कॉपेलां नश्ट जाल्लीं. सिंपल चिमलाचीच गजाल घे. कुशीक कॉपेल आसा, सायडीक देवूळ आसा, इल्लोसो मार्केट आसा, सायडीन स्कूल आसा. Yet the panchayat is failing to do it, and in fact he is a block development. He is a block president of BJP. If they can't do it to their own villages, how can they do it to the other villages? Why are they destroying Goa's villages? That हो मुखेल प्रश्न आसा, आणि this is all connected to the smaller villages, ज्या जाग्यांचेर आज बहुजन समाज आज वसला. ह्या गांवांनी नांवां जर वाचल्या ती तुमी पळयत जाल्यार म्हाका दिसता समील बाब, यू विल बी एबल टू टेल, लायक तूं जर शांतिस्तेवाचें सांगतलो जाल्यार तूं कितें सांगूंक शकता तें सांग, आनी बाकीचे ब्लॉक प्रेसिडेंट सांगतले कितें आसता. आय विल टेक द क्वेश्चन, लेट हिम एड्रेस द क्वेश्चन. आमचे जो ॲडव्होकेट अमित पालेकरान जो विशय आज मांडलेलो आसा काँग्रेस पक्षातर्फे, आमी हांगा सगळे प्रवक्ते बसलेले आसा. हांव सांगपाक सोदता की दीस इज व्हेरी व्हेरी सिरियस इश्यू. कारण आज आमी पळयता की ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान वेगळी वेगळी एमेंडमेंटां हाडून गोंय काबार केल्लेंच आसा. आतां हें अर्बनायझेशन ऑफ दीज विलेजीस तुमी जर नांवां वाचल्या, तातूंत 56 आसा. तातूंत हांव तुमकां आमच्या मतदारसंघांतल्यो 3 विलेजी आसा. कुमारजो आसा, जुंय आसा आनी खोर्ले आसा. अरे दीज आर द विलेजीस ऑफ, दीज आर द आयडेंटिटी ऑफ आमचे गोंयचे खरें म्हणजे अस्तित्व ह्या विलेजींनी आसा. आनी आज तुमी जर ते अर्बनायझेशन जर लागपाचो प्रयत्न करता, फाल्यां ते विलेजीचे आयडेंटिटी वील बी कॉलेप्स. हांव बाकीचे गोश्टी आसा पळय त्यो मागीर इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर शॉर्टेज, मागीर तुजें सिवेज इश्यू आसा तो वेगळो. पूण ताचे बरोबर आमची संस्कृती, गांवची संस्कृती, आज आमचो कुमारजुंवेचो सांगोड, आमचो कुमारजुंवेचो सांगोड इज आयडेंटिटी ऑफ अवर विलेज. तो आज गोंयभर जगभर प्रसिद्ध आसा. म्हणून काही जे विशय आसा पळय ते अशा पद्दतीन जर अर्बनायझेशन जालें जाल्यार गोंयचें अस्तित्व काबार. तुमकां सांगता, सांतिस्तेव इज वन ऑफ द, आय कॅन गिव यू वन एग्जाम्पल ऑफ अ विलेज जांच्यांनी आपले गांव सांबाळ्ळा, तो म्हणजे आमचो सांतिस्तेव. हांव त्या सांतिस्तेवकारांक खरेंच वालोर दिता. हांव सदींच म्हणटा की आय कॅन गिव एग्जाम्पल ऑफ गांवचें जर गांवपण राखलां जाल्यार सांतिस्तेवकारांनी. जाल्यार आज तें अर्बनायझेशन जर तुमी फाल्यां प्रत्येक ह्या 56 विलेजीस ज्यो तुमी आज नोटिफाय केल्ले आसा, तातूंत फाल्यां व्हडल्यो व्हडल्यो स्टोरेजीस बिल्डिंगी येतल्यो, गांवचें अस्तित्व काबार जातलें. म्हणून हो सरकार म्हाका दिसता करपाक सोदता कितें, हेंच्यांनी ते 39 आनी 17(2)च्या अंतर्गत हो गोंय सोंपयलेंच आसा. तो आज म्हाका दिसता सरकाराचो दोळो आसा हे विलेजींनी जे अर्बनायझेशन तांचो जो प्रयत्न आसा आज हे नोटिफिकेशन हाडून, ताका म्हाका दिसता प्रखर विरोध करपाची गरज आसा. काँग्रेस पक्षान आमच्या गोंय राखण यात्रा जी घोशणा केल्ली आसा ताचो एक उद्देश कितें आसा, गोंय राखपाक. आनी तातूंत म्हाका दिसता ह्यो विलेजीचो जी आयडेंटिटी आसा हे म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान, हांव खास करून प्रेस मिडियांकूय वालोर दिता, कारण तुमी सदींच तुमचो जो म्हत्वाचो मुद्दो आसा तो सदींच गोंय राखपाचो. त्या खातीर आज म्हाका दिसता परत एकदा परिस्थिती येयल्ली आसा, कारण हाका आमी विरोध करपाक जाय. कारण नाल्यार आमचें गोंयचें अस्तित्व जें गांवांनी आसा, खरें गोंयचें अस्तित्व गोंयपण तर आमकां कितें पळोवपाक मेळटा तें गांवांनी आसा, तें जर उरतलें जाल्यार हें म्हाका दिसता अर्बनायझेशन आमकां हें विरोध करचो पडटलें अशें म्हाका दिसता. अमित बाब, तेजेर तुमी हेजेर म्हणलें, पूण मातशें फुडें हें करपाक अर्बनायझेशन म्हणलें, अर्बनायझेशन तुमी म्हणटा PDA येतले जाल्यार प्रोजेक्ट्स येतले, तांकां जाय ते येतले. तो पावर्स ऑफ पंचायत उरतली, मागीर पावर्स ऑफ ग्रामसभा उरतली, लोकांचो आवाज ग्रामसभेन जाता तेजेर व्हॅलिडिटी उरतली. पळय, I think I touched that point when I said the devolution of power. जेन्ना आज पंचायत as licensing authority आसा, पंचायती are not the ones who are going to decide on the development any which way. But कितें आसता जेन्ना PDA सारकें येता तेन्ना आमी पळयलां की आरपोरा सारको गांव कसो डिस्ट्रॉय जाला तो आमी पळयला. कळंगुटेची परिस्थिती आज कितें जाल्या ती आमी पळयल्या. कळंगुटे आज अशी परिस्थिती आसा की तूं जर 2 वर्सांनी वचत जाल्यार ह्या वाटेन गेल्लो काय म्हणून तुका दिसना हे खंय पावलो रे काय म्हणून अशी परिस्थिती आसा. हाका पंचायत जितली जबाबदार आसा तितली लोकल MLA आनी PDA जबाबदार आसा. हे लक्षांत आमी घेवपाक जाय. कारण हे अर्बनायझेशन वेन आय एम टॉकिंग अबाउट वॉट दे आर ट्रायंग टू डू इज दे आर ट्रायंग टू शो दॅट की इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी जो सिटीनी केला तो हांगा करतले म्हणून. दॅट वील बी द थिंग की आरे डेव्हलपमेंट तुमकां नाका काय म्हणून तुका कोणी हाडयला. गोंयकारांक
डेव्हलपमेंट दिवपा खातीर भारतीय जनता पार्टीक कोणी हाडयला गांव डेव्हलप करपाक शकना तो करपाक शकता बरे भाशेन गांवांक कितें जाय त्या बाबतींत डेव्हलप करपाक शकता बट वेन यू वॉन्ट टू डिस्ट्रॉय अ विलेज when you want to destroy a village by in the form of urbanization with an intent important as हांगा जो आसा why only these villages are identified which has some touristic or some other real estate this तूं पळय मरे आज रियल इस्टेट बूम पळय ह्या सगळ्या विलेजींनी रियल इस्टेट बूम मांद्रेन पळय तूं आज तूं पेडण्याची परिस्थिती पळय हांव मोरजे गेलो थंयसा कितल्या दिसांनी एका जाग्यार हांव गेल्लो 4 वर्सांनी आरे रस्तोच मेळना. It is in CRZ, there are 4 or 5 bungalows in CRZ. तो वरचा खंयचो वाड्याचें नांव याद जायना म्हाका. There used to be some club there. अरे थंय 6-7 बंगले आयल्या within 200 meters of high tide line. How it has come? I know small 2 places दान आशिल्ले थंय आज तो रस्तो ना थंय बंगले आयल्या दॅट मीन्स somebody has banned the rules. पंचायत आसतली रिस्पॉन्सिबल ताका लोकल MLA आसतलो रिस्पॉन्सिबल ताका ऑथॉरिटीज रिस्पॉन्सिबल आसतली CRZ will be responsible. I met some munkars of a village in Mandre. थंय there is a hotel which is connected, hotel owners connected to the government म्हणटात ते स्वता येता लोकांक म्हूण काडते 6-7 घरां आसा तांकां सतायता अक्षरशः when there is a demolition order pending against them. So imagine when urbanization happens and these are included in PDA. So as soon as PDA when you are including coastal villages in PDA or municipal corporations or part of making them PDA, there is change of building rules. बिल्डिंग रूल चेंज जाता एप्लिकेबल रूल चेंज जाता FAR चेंज जाता तुजो सेटबॅक रूल चेंज जाता सो दॅट मिन्स यू आर ट्रायंग टू गीव बेनिफीट टू होम गोंयकार सादें घर बांदपाक रडटात मरे एक सादें म्युटेशन करतले जाल्यार 6 म्हयने पेंडींग आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान तें 19 डिसेंबराक काय केन्ना तरी खंय तरी हें फेस्टिवल केलें काय जानेवारी म्हाका याद जायना डेट एक्झॅक्टली सेंग दॅट म्युटेशन हें म्हणून सेलिब्रेशन अरे ज्या जाग्यार एनओसी दिलें थंय म्युटेशनां जायना सो वॉट इज रॉंग विथ दीस गव्हर्मेंट You are promising something which you can't deliver and then you want to make villages urbanized for what and whose benefit? Of course for the benefit of real estate because प्रत्येक मंत्री जो आसा आमदार आसा is a real estate agent today. Absolutely a real estate agent. So जेन्ना head of the state only is known with a particular name, what do I say about the others? That is the biggest question. So urbanization of villages is also going to destroy devolution of power. ग्राम सभा घरशीत म्हणून आज कचरान काडटा सरकार ते म्हणटा ग्राम सभेक पावर ना. Why not bring amendment to the Panchayat Raj Act to give necessary powers to ग्राम सभाs? कित्याक जायना? ग्राम सभा आज courts have held time and again that ग्राम सभा resolutions are not binding. They can be particularly for development purposes. But why not give that power to ग्राम सभा? कसलो भंय दिसता सरकाराक? ग्राम सभेक पावर दिवपाक. So these are the issues which this government has to bring in to amend the laws, not amend the laws in such a way that it causes urbanization of villages. Where village, तशें ताणें म्हणल्यार सांगोड हे ते पर्टिक्युलर विलेजीक ते कनेक्टेड आसा. आमी जागोर म्हणल्यार शिवले आनी सांगोड म्हणल्यार ते कितें म्हणटा आनी बोनेरा म्हणल्यार सांतिस्तेव कित्याक म्हणटा आनी फार्मा म्हणल्यार कलमाची कित्याक म्हणटा बिकॉज वी नो इट इज कनेक्टेड टू दिस शिगमो काणकोण लोक घराघरांनी वचून एकमेकांचे जेवतात दीज आर ट्रेडिशन्स ऑफ विलेजीस इमॅजीन थंय 4 घरां मदीं 10 घरां भायलीं आनी ताका खबरूच ना शिगमो कितें तो आनी यू गो एंटर इज हांव येता म्हणजे तो कित्याक काय म्हणटलो तुज्या पायला दॅट इज द कल्चर ऑफ गोवा वीच इज गेटिंग डिस्ट्रॉयड बिकॉज ही डजंट नो द कल्चर ऑफ दॅट विलेज The villagers know the culture of that village and that is what has to be preserved today. आज देवळान जेन्ना कौलांक लोक वता इमॅजीन कर तूं हांगा देवळाचे जागे आसा ना कौलां शिरगांवाचे आसूं किंवा बाकीचे आसूं तुजी पालकी आसूं तुजो धालो आसूं दीज आर कनेक्टेड टू विलेजीस ताका जर तुज्या घरा वचून पालकी उबी रावत जाल्यार तो म्हणटलो हांवें कित्याक काय म्हणटलो मैं क्यों करना है म्हणजे हांव तुका हिंदीन उलयता कारण तर तसलीच परिस्थिती जातली हे क्या है मागीर हाजे आन्सर दितलो कोण चीफ मिनिस्टर रेव्हेन्यू मिनिस्टर TCP मिनिस्टर कोण दितलो दिस इज वॉट इज सॉट टू बी डिस्ट्रॉयड बाय दीस गव्हर्मेंट सिस्टमॅटिकली कानान घालता तुमच्या मुणकार एप्लिकेशन अरे 10 वर्सां जालीं तुवें सांगिल्लें तुजे पयलींचे स्टेटमेंट काडून पळय देर आर स्टेटमेंट्स वीच आर 5 year old 8 year old वीच सेज दॅट आमी 6 म्हयन्यांनी सगळीं मुणकार एप्लिकेशनां डिस्पोज करतले म्हणून सगळीं टेनन्सी एप्लिकेशनां डिस्पोज करतले मामलेदारांक लायला कामांक तुवें एक दीस BLO म्हणून आनी एक दीस कितें म्हणून आसता जाग्यार I am handling one matter. Last 2 years, Mamladar is not on seat only. हांव भायर सरता Mamladar ना 2 वर्सां जालीं. So where is that Mamladar? Not that he has gone home and eating food at home. He has been asked to do other duties. So how will he dispose of? So this is all. I don't want to use the word connected to bull.
but it is word which is connected to bull, and that is the word, the derogatory word which is applicable to this government of bull, whatever for goans. That is what they are doing. युरोपियन हेजी नोटिफिकेशन काढलं ते 26 मे हय. कळलं आणि त्यांनी 26 मेक लेटर धाडला पंचायतीक. विथिन 30 डेज तुम्ही कमेंट करा म्हणून काय? सजेशन बी काय विचारू काय ना. म्हणजे ऑलरेडी प्रिपेअर्ड असेल काय बापायचो फात. सरकार, दिस इज द वर्ड. आज सरकारान गोंय आपला बापायचो फात समजलो. when I use this word बापायचो फात, this is what it is. I used it earlier and I am saying it again. आज सरकार गोंयकारांक आणि गोंय आपला बापायचो फात समजता आणि गोंय आपले बेस्ट समजता. दे आर सेलिंग गोवा इन नॉट इवन होलसेल, म्हणजे एकार एक फ्री दिता ते आज भायल्या गोंयकार भायल्या लोकांक, आणि ही परिस्थिती करून दवरल्या. आणि दिस इज वॉट दे नीड टू अंडरस्टँड की हें चलपाक आमी दिवचें ना. काँग्रेस पक्षान जी त्या मशाल पेटयल्या, तो उजो आमी हातान धरिल्लो, त्या अग्नीक तुका एक साक्षी धरून सांगता की आमी त्या दिसा ठरयल्लें की गोंयकारांचे जे ज्वलंत विशय आसा ते आमी घेतले म्हणून, फुडें वतले म्हणून, एकवटायन फुडें वतले म्हणून. आणि वी आर डुईंग इट. वी हॅव स्टार्टेड दिस इज जस्ट द बिगिनींग. यू सी वॉट इज कमिंग अप फॉर दीस भारतीय जनता पार्टीज करप्ट गव्हर्मेंट. हें जें चलना पळय, जे विशय चल्ल्या गोंय, आज गोंय डिस्ट्रॉय करपाचो जो आज हेतू घेवन ते फुडें चल्ल्या, वी वील नॉट लेट दॅट हॅपन. 26 मेक इश्यू केलेली इतले लेट जावन दिसता तुमकां. हाय, कोणाकूच खबर ना. इट इज लकी दॅट वी गॉट टू नो अबाउट इट. ते कोणी बऱ्या मनशान धाडून दिले आमकां की अशें अशें जालां, पंचायतीक दिला म्हणून. सो पंचायतीकूय घुटलायल्या काय कितें? कारण दॅट इज वॉट दे डू. सगळ्यो पंचायती जिखल्यो ते आपल्यो म्हणटा, तांकां घालून पट्टे घालता. चॉयस नासता, कारण नाल्यार कामां करना. सरपंचीज ऑफ गोवा हू डोंट लायक देम ऑल्सो हॅव टू गो ऑन देअर स्टेजीस एंड ते पट्टे घालून घेतात. कित्याक? कारण लाचारी ती. कारण लाचारी तांकां गोंयकारांक लाचार करून दवरल्या तांणी. हाव? बाय टेलिंग देम तूं दिना, येवचो ना जाल्यार तुज्या गांवांत डेव्हलपमेंटाक आमी पयशे दिवचे ना, MLA त्रास करतलो म्हणून. सो तांकां दिसता की ही गोरवां म्हणून आमी बांदली, आतां तांकां काय करचें ना म्हणून. दिस इज वॉट इट इज. वाय हॅव दीस पंचायत नॉट डिस्क्लोज दीस ऑर पुट दीस ऑन द नोटीस बोर्ड? तुमचे कोणा पंचायतीन फूल गोवा म्हणून कळ्ळें मरे आतां आपण आमकां कळ्ळें जेन्ना वन पंचायत पुट दीस अप. वी गॉट टू नो वेन वन पंचायत पुट दीस अप. पंचायती आसा, पंचायतीचे सरपंच आज कशें सांग, तुका जे सांगलें हांवें, दे हॅव बीन मेड लाचार. तूं आतां म्हाका दिसता बाकीच्यो सगळ्यो हांगा वेगवेगळ्या बुथाचे आमचे प्रेजिडेंट आसा, तांची परिस्थिती तांकां कळटा की जे पंच मेंबर आसा हळू दबक्या आवाजान सांगता की कितें करूं काय म्हणून. पण आमकां चॉयस ना म्हणून ही परिस्थिती आसा. वेळ येतलो, आनीक 2-3 म्हयन्यांनी सगळें बदलतलें. क्वेश्चन रिमेन्स इज वाय टेक गोवन्स फॉर ग्रांटेड? वाय टेक पीपल फॉर ग्रांटेड? वाय टेक विलेजीस फॉर ग्रांटेड? वाय टेक बहुजन समाज फॉर ग्रांटेड? कारण हे सगळे गांव जे आसा, दीज आर द गांव, ह्या गांवांनी जे लोक आसा ते बहुजन समाजाचे लोक आसा. हांचे डिस्ट्रॉय जे चल्लां पळय, डिस्ट्रक्शन जे चल्लां, ताच्या समोर सिंपल एक्झाम्पल ऑफ ऑल दीज विलेजीस वीच आय हॅव गिवन वेर इट हॅज गॉन टू अ स्टेज इरिपेरेबल डॅमेज जाल्ली आसा. आनी आतां तांचो दोळो पेडण्याच्या टोकार आसा. कलंगूट सोंपलें, अंजुना वागातोर सोंपोवपाच्या वाटेर आसा. आनी आतां फुडें गेला. आतां मोरजे, केरी, मांद्रे, आशवें ह्या जाग्यांचेर लक्ष आसा. थंयचे दोंगर, थंय आनी आमी एक त्या दिसा सिटी पळयली. कोणी म्हाका अशें दिसलें की एक खंय आयल्या काय म्हणून. अशें वयल्यान ड्रोन शूट पळयलो ऑफ वन डेवलपमेंट वीच हॅज बीन डन ऑन द प्लॅटो. आरे तो तूं म्हणटलो कितें काय म्हणून, हें गोंय काय म्हणून. अशी परिस्थिती आसा. तूं आनी म्हाका न्ही तें. दीज आर मेंट फॉर 80 crore 90 crore बायर्स. असले लोकांची परिस्थिती ती. म्हणजे वॉट आर दे डुईंग? माफिया इज सरकार. लँड माफिया एंड दे आर इन कोल्युजन. 40-50 आमदार जावपाचे ते आतां हांव नको तुका सांगपाक 40-50 जावपा. म्हणजे ते पळय 40-50 करतलो जाल्यार फुडलो सरकारान तांकां येवचें पडटलें. म्हाका खात्री आसा. आनी हांव हे गोंयकारांक साक्षी धरून खात्री आसा म्हाका की सरकार हो बदलतलो. आमी सदांच म्हणटले भारतीय जनता पार्टीक हरोवपाक जाय म्हणून. ना, आमकां भारतीय जनता पार्टीक हरोवपाचें ना. आमकां आमचो सरकार घडोवन हाडपाक जाय. आनी सरकार घडोवन हाडटलो लोक, गोंयकार. भारतीय जनता पार्टी आपल्या आपूण हरतली, आपल्या कर्मांनी हरतली. कारण पापाचे जे घडे आसता आनी रावणाचो जो नाश आसता तो जाताच. कितलोय जर तुमी दिसता आसत की हें अशेंच चलतलें, वी वील गेट अवे फ्रॉम द स्टुपिडिटी दॅट वी आर ट्रायंग टू पूट फॉरवर्ड अँड थिंकींग दॅट गोवन्स आर स्टुपीड. नो, गोवन्स आर नॉट स्टुपीड. गोवन्स आर सायलंट. गोवन्स सोशीक आसात. पूण गोंय सोंसता म्हणून तुमकां तें माफ करतलें हें चिंतूं नाका. वारें बदल्लां, वारें बदलपाचें आसा. डिसेंबर मेरेन तुमकां तें कळटलें. आनी तें कळपाक लागलां म्हणून हळू हळू तुमी आतां जें चालू केलां पळय पॉलिटिकल जगलिंग, दी पॉलिटिकल जगलरी चालू केल्या ऑफ डिवायडींग सर्टन थिंग्स. We will not let that happen also, even if the party has to
have their egos kept aside, which doesn't exist in Congress party about the egos. आमच्या प्रेसिडेंटान सरळ सकट सांगला की गोंयांक बरें कितें आसतलें ते आमी करतले, ते आमी गोंयकारांक दितले आनी ताजे खातीर एक पावल आमकां फाटीं घेवचें पडलें किंवा 2 पावल आमकां फुडें घेवन कोणा कडेन वचचें पडलें ते आमी करतले म्हणून. वी विल नॉट लेट दॅट हॅपन. आम्ही तुम्ही सांगला अपील केला की प्रत्येकान पंचायतीन वयचें म्हणून ह्या गांवांतल्या लोकांनी आनी पंचायतीन सरपंचांक जाग विचारचें. काँग्रेस कशा पद्दतीन हांकां सपोर्ट करता? प्रत्येक बुथाचे आमचे जे ब्लॉकाचे जे लोक आसा प्रत्येक जाण आसतले तांचे बरोबर आनी ऑलरेडी आमी एक्टिवेट हें केलां. हें सकाळीं आमकां जेन्ना कळ्ळें उपरांत म्हाका दिसता एक ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून तुवें सांगचें तांकां कशें करतलें सपोर्ट तें. पळय आतां ह्यो ज्यो तेंच्यांनी 56 विलेजीस तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा अर्बनायझेशनाक घालपाक आनी आमचे तेंच्यांनी कमेंट मागलेले आसा. तेजेर एक जाणून येता की BJP हो जो सरकार आसा हो गोंयकार आनी गोंयकाराच्या हितान कंप्लिटली ना. आनी एज अ सालिगांवचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हाका दिसून येता आमचो जो आमदार आसा तेका चडसो सगळे जाण लाडको आमदार म्हणटा CMाचो, सारको CMाक क्लोज. पूण हें नोटिफिकेशन पळयत जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 6 विलेजी येता, भितरल्यो तेंच्यांनी 5 विलेजी अर्बनायझेशनान घातलेल्यो आसा. सो म्हाका दिसता खंय तरी हांकां ह्या जाग्यांचेर FAR सगळे प्रत्येकाक वाडोवन कंप्लीट आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती नश्ट करपाची आसा. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार तुमी तेजो पूर्ण समज जिओग्राफिकल पळयत जाल्यार थंयसर बिचीस, मागीर आमचे चर्चीस, टेम्पल्स अशे वेगवेगळे सारकी फोर्ट्स हेतून बरी नॅचरल ब्युटीन सारकी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी भरलेली आहा. पूण हें समज नोटिफिकेशन समज जालें आनी अर्बनायझेशन जायत जाल्यार जे गोंय जे पयलींचे आसा जशें आमच्या अमित बाबान सांगलेलें आसा ते कंप्लीट आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीन उरपाचें ना. हांव तुमकां एक उदाहरण दिवपाक सोदतां. आतां आमी उलयतात की आमचे जे गोंयकार जे आसा फाल्यां घर बांदतले जाल्यार तांकां जागे मेळचे ना. आतां जे आमचे पयलींचे बारीक जे गोंयचे बिल्डर्स आसले, जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसले किंवा बिल्डर्स आसले गोंयकार, तेंची सुद्दां एक कॅपेसिटी ना की ते खंयचोय जागे घेवन थंय बिल्डिंग्यो बांदतले. प्रत्येक तुमी बिल्डर पळयात हो सगळो गोंयच्या भायलोच आसा. आमच्या नेरूल गांवांत एक तुमकां एक एग्जाम्पल एक सांगचेशें दिसता. आमचो एकटो गोंयकार बिल्डर, तेजें नांव गोन्साल्वीस म्हणून, तेणेन जेन्ना चर्चीच्या फुडल्यान जागो घेतलो आनी जेन्ना बांदपाक सोदले तेणेन आमकां सगळ्यांक म्हणजे कॉन्फिडंटान घेवन तेणेन सांगलें लोकांक की आपूण ह्या चर्चीच्या वयर वचपाक शकना. सो इवन आपल्या कडेन परमिशन तेणेन तेंच्या जे काम करताले तेंच्यांनी घेतलेले, तेणेन सांगलें आपल्याक नाका. सो अशे विचारधारा करपाचे हे जे भायले बिल्डर आसा हे केन्नाच करचे ना. हे फक्त आपलो जो फायदो आसा FAR वाडून मेळटा वो वाडून घेतले. चर्ची आसूं टेम्पल आसूं तेच्या वयर वचूंक सोदतले. सो जी आमची जी ब्युटी आसा गांवांतली ती खंय तरी हे सगळें नश्ट करून उडयतले. सो हे खंय तरी स्क्रॅप जावपाक जाय. आनी आमचे मेन म्हटल्यार आमचे पंचायती जेंकां आमी निवडून हाडलेले आसा 5 मेंबरान, तेंच्यांनी प्रत्येकान हे ऑब्जेक्शन घालपाक जाय आनी सांगपाक जाय आमकां अर्बनायझेशन नाका. आमची जे गांव आसा आमी राखूंक सोदता आनी खंय तरी म्हाका दिसता तेंचो भितरसून तेंच्यांनी आपल्या काळजाक विचारपाक जाय आनी खंय तरी भायर सरपाक जाय. हे BJPचे जे पट्टे घालून फक्त ते स्टेजीर नाचपाक जायना. तेंच्यांनी लोकांनी निवडून हाडलेले आसा आनी गोंयकार सांबाळटले जाल्यार ह्या 5 मेंबरांनी पयलीं ह्या BJP कडसून भायर येवन हांगा ऑब्जेक्शन रेज करपाक जाय, हें आमकां नाका म्हूण. तुवें आनी एक तो विचारला ताका आनी एकच सांगता तुका. युरी बाबान ते आमकां संबोधीत करता आसतना एक गजाल सांगिल्ली आनी ती म्हणजे की गोंयांत जे मांड आसा, पसरे आसा, जे दवरणे आसात, जे तिस्कां आसा त्या जाग्यांचेर आमचे लोक वतले आनी लोकां कडेन खबरी करतले. म्हाका दिसता एल्टन बाबान ते ऑलरेडी केलां. आदी सांकवार बसताले आनी म्हाका अजुनूय याद आसा आमी मेरशे सांकवार, बिकॉज त्या वेळार ज्यो गजाली कळटाल्यो आनी घडटाल्यो त्यो गजालींतल्यान डेव्हलपमेंट जातालो. कारण कितें लोकांक जाय कितें नाका तें कळटालें. आय थिंक दॅट इज अ व्हेरी गुड थिंग वीच आर बोथ MLAs इन्क्लुडींग नाव कार्लोस बाबा इज ऑल्सो जॉयन्ड इन दॅट. हे सगळे आनी आमचे जे उमेदवार जे फुडें संभाव्य आसा किंवा तांकां इच्छूक आसा, जे ब्लॉक आसा, कोणूय आसूं, दे वील हॅव टू अंडरस्टँड द नीड्स ऑफ पीपल. अँड आय थिंक दॅट इज वॉट काँग्रेस पक्ष इज गोइंग टू डू. की लोकां कडेन वचून लोकांचे प्रॉब्लेम तांच्या तोंडांतल्यान समजून घेवप आनी तांतल्यानूच ही गजाल एक्चुली कळा. ही गजाल म्हाका कारण म्हणल्यार आमच्याच गांवचो कोणीन म्हाका सांगलें अशें जालां म्हणून आज सकाळीं. तेन्ना आमी इमिजिएटली हो विशय घेतलो कारण गोंयकारांक कळप बरें की हें अशें घडलां म्हणून आनी हें बंद जावपाक जाय म्हणून. कारण दीस इज बेजिकली वूड हॅव बीन डन स्लायली आनी जालें म्हणटालें अशें नोटिफिकेशन.
की गार्बेज टॅक्स हाऊस टॅक्स हे सुद्धा इन्क्रीज जातले 100% जातले, सगळें जातले. पळय कशें आसा, आज पणजे म्युन्सिपालिटी म्हणून तुमी आज कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी ऑफ पणजीचे जर तुमी विशय घेतलो किंवा जे म्युन्सिपालिटीचे जे आसा ते विशय घेतले जाल्यार आज पणजेक आमी आनी सेकंड विशय स्मार्ट सिटी. आज स्मार्ट सिटीचो जो विशय आसा तोय आमी जर केलो जाल्यार 1400 कोटीचे स्कॅम हे स्मार्ट सिटी अंडर जाल्ले आसा पणजे भितर. सेम थिंग हे अर्बनायझेशन बी आनी एक वर्ष 2 स्मार्ट सिटी यूज करप, तांचे 500 कोटी खर्च करप, कांय दिसना पणजे बुडटात. पणजेच्यो फुटपाथी अजून रिपेर जाता. पणजेची जी मॅक्सिमम ह्या सायडीन एरिया आसा त्यो सगळ्यो कसिनोंक दिल्ल्यो आसा. आज ते सादे ते कॅप्टन ऑफ पोर्टाची जेटी ओपन करतले जाल्यार तांणी 2 बसी पुलीस हाडिल्ले. सो उद्घाटन जर करतले जाल्यार जर 2 बसी पुलीस हाडचे पडटा जाल्यार सरकाराक नामुश्की ती. कारण दॅट मिन्स यू आर सेईंग दॅट दीस इज समथींग गूड. Then why are you worried that people are going to object to it? Why? Because of your nature, how you are doing it slyly. स्लाय म्हणून आसता न्हू तूं अशें घुसून करप पळय तसली गजाली. दीस नोबडी वॉन्ट, दे डिडंट वॉन्ट पीपल टू नो दीस. एंड आय थिंक नाव टायम हॅज कम दॅट वी बिकम वॉयसीस ऑफ पीपल ऑफ गॉड. देव बरें करूं. धाडटा तुमकां.